ही मोगाचो जो उर्राक मारुया, पावसाच्या तेंपार सगळीं त्या आल्बमांतली कांतारां जायतीं 10 कांतारां सगळीं चडशीं कांतारां हिट जालीं. हय तेन्ना 2010 ती जावंक ना. आतां जाली ती. तेन्ना तो आल्बम तितले लोक घेनासले न्हू. आतां कितें आतां व्हिडिओ दुसऱ्यान म्हणली आनी ती फेमस जाली. लोनाची पयली कॅसेट तुज्या पासत हांवें काडली. तातूंत लोनाची 8 कांतारां आहलीं आनी हांव 2 कांतारां म्हणटालो. सगळीं टोटल 10 सॉंग्स. हांव गोडये बॉम्बे रावतालो म्हण म्हजें आख्खें काळीज गोंयांत आसलें. हांव कसलें पूण निमित्त गोंयांत येतालोच आनी मागीर हांव वयतालो. सो म्हाका गोंयांत येनासतना रावंक जायनासलें. म्हाका जायते जाणां म्हणटाले तुका बोमाय पणजे आनी मडगांव जाला. हांव म्हणपाचें आसलें. म्हजो मामा तो जल्माक तेच पयले खेळट्यात करताले. सो आनी म्हजो एक कजन जासिंतो वातो आकाशवाणीर गायतालो. सो घडये म्हाका तांची हेरिडिटी येयल्या आसतली. दुसरें आल्बम हांवें काडलो देणे 2011 काडलो लोनाचे. जे लोनाचे कांतार ताचे सारके ताचे जिविताचेर हांवें काडलेले आनी ते कांतार तेणें आख्ख्या संवसाराक मोडलां तेणी आनी बरें फामाद जालें तें. देणे दिसता. देणे हय म्हजें मोगाचो जो एकदम पयलें लोनान म्हणलेलें तें. मागीर तें 7 नोट्सान तें बरें फेमस केलें 7 नोट्सान. आनी तांकां शाबासकी कित्याक तांकां लागून तें कांतार हांव अदीकूय फामाद जावंक पावलो. हांव कोणाकूय प्रॉब्लेम हें करना म्हणत हांव जितलो तुमी म्हणटा तितलो खुशाल कित्याक आमची कोंकणी मायभास उंच सोदता म्हणून दी. पूण इतलेंच फकत एक आमकां सांगात आमी म्हणटात म्हण आनी आमी परमिशन तुमकां दितात म्हणून इतलेंच. कोणें बरयला ताका श्रेय फावोच. लोनान म्हजी टोटली 28 सॉंग्स म्हणल्यान. हय कितें लायफ इज अ स्ट्रगल. यू हॅव टू फायट. तूं झुजाक वयता तूं फाटीं येवंक जायना. तूं फाटीं उरलो जाल्यार तूं मरतलोच. पूण तूं झूज आनीक मर. तूं जिखोवंक शकता तेजेर. पयशे कमावंक म्हणून पूण नांव कमाय. आनी म्हाका तें जाय आसलें. हांवें कोंकणीचेर कांयच करूंक ना. हांवें जायतें गायलां. तें हांवें म्हज्यान उक्तेपणी सांगता. हांव मॅसेज नासतना खंयचें सॉंग बरयना. म्हजें एकूच जर तर 100 जाणांनी हें कांतार आयकलें तांतलो एकलोय तो सुद्दलो जाल्यार आपल्याक आपणायलें जाल्यार सो हांव म्हजें कितें काम कोत्तां बरयता तें म्हाका ताचो फळ मेवलो हे चिंतून हांव हें कांतार बरयतां.